थंय आमी कोणी विचारचे करना तेन्ना दुसरे दिसा आमकां सी एम सरान आपोवन बंगल्या मिटींग घेतली आनी ते मिटींगेक आमचे शिश्टमंडळ सगळे केले आनी थोडे शेतकरी भाव आसले भयणी आसले शेतकरी आमच्यो आनी तेन्ना डिस्कशन जावन जे कितें आमचें तें ठरलेलें मिनिस्टर हितून सी एम आसलो आमचो प्रमोद सावंत सर आनी आमचे मनोहर आमचो सावयकर सावयकर आसलो नरेंद्र सावयकर आसलो आमचो एग्रिकल्चर डायरेक्टर आसलो आमचो ॲडमिनिस्ट्रेटर आसलो आनी हेंच्या खालोखाली मिटींग जाल्ली तेन्ना मिटींगेक आमचे आमकां एक पॉझिटीव पॉयंट मेळ्ळो आनी त्या आमकां डिस्कशनाचे कितें सांगलें फॅक्ट्री आपूण चालू करता खंयचे पर्यंत चालू करता म्हणून सांगलेलें आनी पूस जो आसा तुमी लाया अशें म्हाका सर्टिफिकेट हें करता म्हणून आमी ते मिनिस्ट जे आमकां ते आतांच दी म्हणलेले तेका आमी तेन्ना ते मिनिस्ट तेंचे टायपूय केल्ले आनी ते मिनिस्ट तुमकां आमी दोन दिसां भितर रोकडे दिता म्हणलेले तर आयज जवळ जवळ दोन म्हयने जाले आमकां मिनिस्ट असो मेळना आमी तेजो रेफरन्स घेता डायरेक्टराक फोन करता ॲडमिनिस्ट्रेटराक फोन करता पूण आमकां तेजें उत्तर कांयच मेळना फक्त कित्याक ती फायलीचेर खंय तेणी सी एमान डिस्कस म्हणून बरयल्ली आसा आनी ती फायल वयर गेली ती परत येयली डिस्कस म्हणून तर आमी सगळे ठरयला आसतना सगळे जाल्ले ऑलरेडी सगळे पॉझिटीव जाल्ले आनी आमी सगळे येवन शेतकऱ्यांक सांगले त्या प्रमाणे आमी सगळे शेतकऱ्यांक सांगले शेतकरी खूश जाले आमी आमचे फॅक्ट्री आमी चालू जातली आनी तितून आसले आतां दोन म्हयने जाल्यार तिची कांयच येत ना म्हणजे आतां टेंडर जातले कांय तें कळना म्हणजे आमकां आतां सद्याक आमी सगळ्यांक कॉन्टेक्ट केलो सुभाष भाई आमचे मिनिस्टर आसा तेका कॉन्टेक्ट केलो तेणीन रिस्पॉन्स दिलो आमकां तर सगळे जाले पूण आतां आमकां कांयच मेळना आयज मिटींग आपली आतां हेच्या फुडें कितें करया ॲडमिनिस्ट्रेटर विचारले आमी फाटी तेन्ना ॲडमिनिस्ट्रेटर म्हणटा आपल्याक वयर धाडलेले आनी ते आमकां हें ना पूण म्हाका ॲडमिनिस्ट्रेट सांगलें कितें एकदां आपली सायन जाली म्हण सांगलें किंवा सी एमाची हितून ॲडमिनिस्ट्रेटर सुद्दां फॉल्टी असो घेतात तेणी म्हाका सांगलें त्या प्रमाणे कमिटी म्हणून सांगलेलें आसा अशें जालें म्हणून परत जाल्यार म्हणटना ती फायल थंय वयर गेल्ली आसा म्हणजे आमकां हितून शेतकऱ्यांक खंय तरी भितर अशें गोडबंगल केल्या सारकें करता पूण तें करूंक जायना आमी आमकां मिनिस्ट जाय कित्याक आमच्या हक्काचो हो फॅक्ट्री जर तुमच्याकडे चलोवंक जायना जाय म्हणून आमी फॅक्ट्री मालक हाडून दिलो आमच्या मार्फत सगळे शिश्टमंडळा मार्फत आमी हाडून दिलो वयल्यान 1,25,00,000 तेणी दिता म्हणाले सगळे कामगार घेता म्हणाले आमचे जे फार्मर आहा तेंकां मोटिवेट करता म्हणाले कसो ऊस लावप कशें कितें करप सगळे आपूण प्रशिक्षण दिता म्हणाले तितले इतले आमकां हो शेतकऱ्यांक खरें म्हणजे आनंदाची गोश्ट आसली पूण ते आपूण सीएमान सांगले आपूण करून दिता तेका बरोबर मेळप पळय तेन्ना आपूण सगळें करून दिता तुमी फुडें चला आपूण तुमचो सगळो सहकार आसलो म्हणून म्हणून ती फायलूच खंय हें जायना मूळ जायना म्हणून आमी खंय कितें आसा तें आमकां कळना म्हणून आतां आमी कितें म्हणटात जर तुमचे कडेन जायना जाय जाल्यार आमचे कडेन ती आमची आमचे शेतकऱ्यां कडेन आमची फॅक्ट्री जी आसा ती आमी ती आमचे कडेन ती आमी चलयता ती फॅक्ट्री कित्याक आमकां फुडें खंय वयतलो आमकां लेखी तोंडी लेखी जाय न्हू तोंडी आसल्यार आमचे कांय ना प्रूफ प्रूफ ना म्हणजे आमी ह्या खातीर लेखी मागलें त्या तेज्या हुजीरूच कळून सांगलेलें आसा तेणी दिता म्हणलेलें आतां एक खंय टायम कोण काडटा आमकां कळना पूण लेखी खातीर तुमी आजाद मेळटा जो जवळ दोन दीस रावले हय तेन्ना तुमकां लेखी दिवं ना आतां कशी मेळटली ना तेन्ना आमकां व्हरोन जेन्ना आमकां व्हरोन तेणी सी एम मिटींग घेतली तेन्ना दिता म्हणलेलें न्ही दोन दिसां भितर दिता म्हणलेलें अजून पर्यंत ना अजून पर्यंत ना आतां तर हेज्या मुखार जर मेळना जाल्यार तुमची स्टेप कितें आसतले आतां कितले दीस भितर तुमकां जाय आनी कितें कशें कितें जाय आमी आतां तेका आतां सी एम सर भायर गेलो म्हणटा आतां फोन केलो डायरेक्टराक म्हणजे तेका आमी 1 तारीख पसून आमी तेका टायमींग दिल्लो आहा आनी 1 तारखे पयली आमकां 1 मार्च हय 1 मार्च एक ना जाल्यार परत रस्त्यार येतले तुमी आमचो फुडलो स्टेप कितें आमी तुमी आतां विचारले प्रमाणे उत्तर आसा की आमकां हे युनिट सुद्दां कितें शेतकार आमी कितें विचारता आमी एक संघटना येना तेन्ना आमकां परत परत शेतकारां कडेन ही जाप दिवची पडटा तेन्ना आमी हे सगळें आतां कितें चल्लां तें शेतकारां पर्यंत पावूच पडटलें आनी ते फुडें कितें डिसिजन घेवया अशें पळय ठरतलें त्या प्रमाणे फुडें वयतले 1 तारीख पर्यंत टायम घेतलो हय 1 तारखेर तेंकां परत आतां आमकां डायरेक्टराक फोन केलो त्या प्रमाणे 1 तारीख म्हळ्यार तुमकां सी एम येतरी आपूण तें मिनिट्स कितें आसा सांगलां तें मिनिट्सां कितें आसा तें कळटलें तें आमी शेतकारां दाखोवपाक जाय आमी इतलेंच मागता सरकारा कडेन सरकारान जे फॅक्ट्रीचे आनी पयशे मोडपाक गरज ना म्हणून सरकाराक आमी पयशे दिता तशें फॅक्ट्री चलोवन भाडेपट्टीचेर 1,25,00,000 जो कोण चलोवपा आयला तेणें कितें म्हणलें हो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आमचो आसा पयलींचो तो तेका दिवपाचो तेणें थंय कितें आसा रिपेर नवें कितें घालपा तें घालून वापरून सरकारा पयशे बायें ठरलें आनी तें सरकारान तत्वता मान्य केल्लें तेजे फाटल्यान आमकां कांय उतर दिलें ना आमी व्हडलो व्हडलो इथनो प्लांट आनी हें तें थंय मागना गोंयचे हेचे प्रमाणे फुडें फुडें वयतली तेजो प्रोग्रेस जावन इथनो प्लांट जावन तेजे फुडें वचून आल्कोहोल जावं कितेंय न्हू तें आमकां नाका आमकां पर्याय जाय ऊस घालपाक आनी तो कोण तरी घेवन आमकां पयशे दिवपाक सरकारान अकस्मात शुगर फॅक्टरी बंद म्हणून डिक्लेर केली आनी डिक्लेर करतरी शेतकारा उसा पर्याय आसतो आनी हुशालकाराचो हुशालाचो विषय सुटचो ह्या विचारांतल्यान एक ऊस ऊस सुविधा समिती म्हूण नेमयार केली आनी नेमयार करून तेज्या अंडर
बरोचसो अभ्यास झाला ही फॅक्टरी चलोवपाक येता काय कितें मागीर हेजेर आनी पर्याय कितें आसा काय गोड करपाक मेळटा इथेनॉल करपाक मेळटा हेजेर विचार बी निवास जालो आनी जे महाराष्ट्रांतले एक्सपर्ट आसा ते टिमी इनवायट करून हेजेर अभ्यास जालो आनी त्या टिमीन हांगा सजेशन केलें 47,000 लिटर इथेनॉलाचो प्लांट हांगा चलोवंक शकता आनी तो ते मागीर समितीन तें प्रपोजल आसा तें सीएमा पर्यंत पावयलें सीएमान ताका एप्रूव दिलें आनी फुडें वचपाक लायलें आनी तेजेर नंतर DPR तयार जालो DPR तयार जावन तें लास्ट टेंडरींग जालें पूण आमकां तितूंतल्यान डिटेल कांय खबर ना पूण आमी सुविधा समिती म्हणून जर शेतकार हांगा आसा म्हणजे शेतकाराचे प्रतिनिधी जाल्यार हेचें कितें जालें हें शेतकारांक सांगपाक आमचे कडेन उतर ना आनी तें जर उतर नासत जाल्यार आमी सरकारान अपॉयंट केल्ले सुविधा समितीचेर ऊस उत्पादक सुविधा समितीचेर रावन अर्थ कांय ना कित्याक आमी शेतकारां हेजे बद्दल बाबा आमी शेतकाराक केदें कितें बेनिफीट दिलें हे सुविधा समितीचें हें सांगूंक जर शकना जाल्यार आमी हांगा कित्याक रावपाक जाय आमी प्रत्येक वेळार सरकार आतां 3-4 वर्सां सांगत आयला सरकार हांगा इथेनॉल प्लांट घालता किंवां गुळाचें कितें म्हणजे हेका उसा पर्यायी वेवस्था करपाची प्रयत्न करता हें सांगत आसा आज जातलें फाल्यां जातलें हें सांगत आसा आनी आज पसून तेजेर ठोस निर्णय ना आतां 4 वर्सां जालीं आनी आमी कितली वाट पळोवपाची शेतकारांक सांगपाक बाबा ही ऊस फॅक्टरी कितें जातली ती तेन्ना म्हाका तरी आमकां पर्सनल दिसता आमी ह्या ऊस समिती जी काडल्या गव्हर्मेंटान तितून राजिनामा दिवन सरळ भायर सरपाचें आनी आमचे शेतकाराचे प्रतिनिधित्व करीत रावपाचें आनी शेतकारां बरी वाट दाखोवपाची ट्राय करपाची.